जिंगडीमाळ वाठारान आसा आनी शुक्रारा आमी हांगा डिमोलेशन चालू केल्लें. आतां आज पार्ट 2 म्हणून आज फुडलें आमी डिमोलेशन घेतलां. आमचे कडेन पयलीं एकलो एक्स सरपंच आयिल्लो, कितें ताजे हांगा आसा कन्स्ट्रक्शन म्हणून ते आपूण 2 दिसांनी मोडटलो आयतार पर्यंत. म्हळ्यार आयतार पर्यंत आमी ताका टायम दिलो. म्हळ्यार आज तो आयतार पर्यंत जालो ना म्हणून आमी परत एक्शन घेतलें. आमी कोणाचेच इलिगल अशें दवरचे ना. तो कोण माजी पंच? माजी सरपंच म्हणजे तो गुरुदास केडेकर पंचायतीन निवडून आयिल्लो तो. सो तेणे माजी एडिशनल डायरेक्टर डेमोलिश करपाक. आनी ही कितें आसा, ही ओपन स्पेस. ओपन स्पेसी आज तुमकां पयलीं सांगलां आमी शुक्राती आसा खूब वर्सां की मॅट केस चलताली आनी ते केसींतल्यान लास्ट फायनल ऑर्डर येयली डेमोलिशन करपाक. त्या प्रमाणे आमी शुक्रातीचो स्टार्ट केलें डेमोलिशन करपाक. शुक्राती स्टार्ट केल्या नंतर एक थोडे पार्ट उरलो आनी तो पार्ट कोणाचो आशिल्लो, फाटलो एक्स सरपंच. आनी मागीर आमकां कळोन येयलें की तो एक्स सरपंच सेक्रेटरी कडेन कॉन्टॅक्ट जालो आनी तेणी सेक्रेटरी कडेन रिक्वेस्ट केलें की आपल्या एक 2 दीस दी, आपूण ती सगळी आपल्या बिल्डींग आपूण उडयता. पूण 2 दिसांनी ती जावना. आनी आमकां कितलेशे लोकांचे आनी हांगासर कोण आशिल्ले तांचे फोन येयले. ते सरपंचाचेच तुमी कित्याक दवरलां फाटल्या. सरपंचाक फोन येयले, म्हाका येयले, सेक्रेटरीक येयले. तेदे वेळार आमी सरपंचान आनी हांवें सेक्रेटरी सांगलें अशें म्हणलें आमकां फोन करून लोक विचारता तेच्या एकट्याची कित्याक दवरला तो सरपंच म्हणून पयलींचो. तेका लागून मागीर आमी कितें केलें की आज डिसिजन घेतलें की ते आतां ताबडतोब उडोवया म्हणून. कारण कित्याक हें उडोवन आमकांय बी एडिशनल डायरेक्टराक हें क्लीन जालें म्हणून रिपोर्ट दिवपाक जाय आनी ती जबाबदारी सेक्रेटरीची. आनी कितें पयलींच आमी ते कितें सेक्रेटरीच्या रिक्वेस्टाक लागून आमी वगी रावले. कारण कितें सेक्रेटरी म्हणपाक कितें सोमार पर्यंत तेणी जर ते मोडलें ना जाल्यार आपूण सोमार दिसा इनिशिएटीव घेता ते उडोवपाक. त्या प्रमाणे तें काम चालू केल्लें आसा. आनी कित्याक सोमार म्हणजे 2 दीस तेणी जो ग्रावंड आनी फर्स्ट फ्लोर आशिल्लो, फर्स्ट फ्लोराचेर चिऱ्याचें बांदकाम आशिल्लें आनी वयर पत्रे आशिल्ले ते काडले पूण हें काडून नाशिल्ले. म्हणून कितें आतां बाकीच्यांचो फोन येता न्ही आमकां, आमी कितें सांगतले कित्याक हितून मागीर कितें पार्सलिटी केली जाता. थोड्यांचें उडयलें थोड्यांचें उडोवना. ताका लागून हें सगळें क्लियर केलां आनी आतां काम चालू आसा. जागा ही पंचायतीची जागा पंचायतीची ओपन स्पेस. पंचायतीचे जागेन अशें बांदपाक मेळटा. पंचायती मेळना. आतां पळय सरपंचूच पयलींचे करता म्हटल्यार हांवें कितें उलोवपाचें. तो आतां एक्स सरपंच अशें आयको येना हांवें कितली हय भाड्यान दिल्लें. आतां कालूच सांगलें, पयलीं सांग शुक्राची सांगता तुमकां कितले लोक भाड्यान सगळीं आशिल्ले ते. आतां कोण भाडें घेतालो आनी कितें तो एक दामू नायकाचेर केस आशिल्ली कितें आनी कितें दामू नायकान ती सगळेच हेजेर ओपन स्पेसीची केस घातलेली. सो कशें दिसता की सरपंचूच अशें करपाक लागले हां जाल्यार अशें सरपंच कशें जातलें. आनी हेंय सांगता तुमकां हांगा पयलीं आमचो एक्टिविस्ट संदीप पारकार, रॉकी डायस न्ही तो, रॉकी डायस हांच्यांनी हांगा जिंगडेंबार कितल्योश्यो कंप्लेनी दिल्ल्यो की काम करता म्हणून. आनी रॉकीन एक मॅसेज व्हायरल केल्ली कितें म्हणून, जो कोण कन्स्ट्रक्शन करतालो थंय तेजे कडल्यान तोंडांतल्यान विचारून घेतले तेणी कितें म्हणून ही जागा आपली 50 मिटर घेतल्या आनी 50 मिटर जाग्याक 8 लाख रुपया फारीक केल्या. हें तो ताका सांगतालो रॉकी. ती मॅसेज रॉकीन सगळ्यांक व्हायरल केली. सो आनीकूय इल्लिगल जालें आसतलें आनी खूब आसा. आतां कित्याक पंचायत डायरेक्टराक आमच्यो 15 केसी चालू आशिल्ल्यो कितें ते इनलिगली कन्स्ट्रक्शनाच्यो. ही केस ही कंप्लेन केन्ना जाल्ली? कितें खंयची ही आतां ही 2012 म्हणजे कितें 12 स्कॉड येयल्लो हांगा, 12 स्कॉड येयल्लो डेमोलिशन करपाक. पूण त्या वेळार कितें जालें, कांय कडेन कितें तरी खंयच्यान तरी कितें मातशें घुसपटलें आनी PWDचे फोर्स येवना. पॉलिटिकल कोण इनवॉल्व जाले भितर. PWD येवना म्हणून कितें केलें, स्कॉड येयले तेंच्यांनी कितें केलें की आमी फुडल्या विका ते डेमोलिश करुया टायम दिलो. आनी ते 8 दीस टायम दिलो न्ही, तितून तेंची स्टे घेतली आनी स्टे घेतली ती आज पर्यंत कोर्टान केस चालू आशिल्ली. ती फायनल ऑर्डर पयली जाली आनी फायनल ऑर्डर जेन्ना कोर्ट ऑर्डर दिता ते टायमार कोर्ट खूब आसता, सुप्रीम कोर्ट, हायकोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सगळे कडेन आसात. ते कोर्टान वचपाक जाय म्हणून टायम लिमीट दिता आनी तांकां 30 दिसाचो टायम दिल्लो. ते 30 दिसां भितर तेणी कांय एक अपील करूं ना. अपील करूं ना म्हणटकीर आमकां सेक्युरिटीक ते डिसिजन घेवचेंच पडलें. जर तर तेणें अपील करूं ना जाल्यार ते 30 दीस भितर मोडपाकूच जाय. 30 दीस कंप्लीट जाले म्हणटकीर हें सेक्युरिटीन स्टार्ट केलें आनी तशी ऑर्डर येयली आमकां. ते फूल पोर्शन तुमी क्लियर करतले? हय फूल करचेच पडलें आनी एक आपले ओपन स्पेसीक फेन्सिंग करतले.